सरकार दूध शेतकारां खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडटा, मात खरेपणान ह्या येवजण्यांचो लाव शेतकारांक मेळटा काय ना हाचेर कोणी विचार केला काय ना असो प्रस्न घेवन काँग्रेस फुडारी महादेव नायक मिडिया मुखार आयले. सरकाराच्यो चडश्यो येवजण्यो फक्त कागदाचेरूच, आनी ह्या सगळ्या दूध उत्पादकांक हो धंदो करचो काय ना असो प्रस्न पडला. स्वताच्या बोल्सांतले पयशे म्हणून हो धंदो करचो पडटा. दुधाची दर थंयच आसा, मात गोरवांच्या खावड्याची दर वाडत आसा. आपणें खंयची गाय घेवचे हाचे स्वतंत्र सुद्दां शेतकारांक ना. दोतोर वा दलाल थारायता ती गाय शेतकाराक घेवची पडटा अशी सद्या परिस्थिती म्हळ्यार ह्या येवजण्यांचो खरो फायदो हो दलालाक जाता अशेंय तांणी मुखार म्हळें. शेतकऱ्यांचो विशय आहा पळय, दूध उत्पादनांत जे शेतकरी आसा पळय तांची अवस्था आसा पळय ती अत्यंत वायट आसा सामकी. सरकार योजना तयार करता, पूण त्यो योजना इम्प्लिमेंट जाता किंवा ना, त्या योजनांचो फायदो योग्य व्यक्तीपर्यंत पावता किंवा ना हेचेर सरकार लक्ष दिना. त्यामुळे आज कितें जाणा तर दूध उत्पादनांत जे शेतकरी आसा पळय तांची अवस्था अत्यंत वायट जाल्ली आसा. हो वेवसाय करप किंवा ना हो मोठो प्रश्न आसा, कारण हो वेवसायूच मुळांत आहा पळय तो अत्यंत नुकसानीतलो आसा. आनी ह्या वेवसायान पदरचे पयशे घालपाची पाळी ह्या शेतकऱ्यांचेर येयल्ली आसा. मुळांत गोंयचो मुख्य बिजनस आसलो मायनींग पळय तोय उरूंक ना. त्यामुळे बरेचसे लोक असतात ते ह्या व्यवसायाकडे वळ्या, शेती व्यवसायाकडे, दूध उत्पादनाकडे. आणि नवे भुरगे ह्या व्यवसायात वयतात, त्यांनाय दिसता की हो व्यवसाय बरो असा, ह्या व्यवसायात या आणि आम्ही हातूनसून कितीतरी फ्युचर करूया म्हणून. पण हे जर पळयले न्ही, ज्या पद्धतीन सरकार ह्या योजनेकडे दुर्लक्ष करता, जाय तितक्या सिरियसनेसान ह्या योजनेकडे पळयना, त्यामुळे जे लोक ह्या योजनेचो फायदो घेऊक वयता किंवा ह्या दूध उत्पादनाच्या व्यवसायात वयता पळय ते सगळे शेतकरी आज अक्षरशः त्रासांत पडलेले असा. आज पळयात तुम्ही दुधाचो रेट असा पळय तो फाटली चार वर्सां असा थंयसरूच असा. गायच्या दुधाक साधारणपणे 28 ते 30 रुपया पर लिटर इतको रेट गावता. त्याचबरोबर म्हशीचे दूध असा पळय ताका 38-40 म्हणजे साधारणपणे 38 ते 40 रुपया पर लिटर अशा प्रकारचो रेट गावता. आणि हो केन्ना फाटली चार वर्सां हो रेट असा पळय तो असोच असा. पूण फाटल्या चार वर्सां गोरवांची खावड जी आसा पळय न्ही, तिचो वाड आसा पळय ती 100% वाडल्या सामकी. जी पेण फाटल्या एक चार वर्सांक 900-950 रुपयांनी मेळटाली पळय, ती पेण आज 1850 रुपया पोते जाला. हो वेवसाय कसो करप पळय हो मोठो प्रश्न ह्या लोकांसमोर आसा. आणि अक्षरशः शेतकरी हातूनसून त्रासांत पडलेले आसा. हांव सदांच कितें म्हणटा, गव्हर्मेंट जेन्ना खंयची योजना करता पळय ती योजना कागदार उरपाक लागून तुम्ही करू नाकात. त्या योजनेचें इम्प्लिमेंटेशन कशें जातलें पळय तेजेर लक्ष दियात मातशें. आज कितें जालां, आज ही योजना आसा पळय ही योजना दलालांक लागून एक चरपाचें कुरण जाल्लें आसा. मदले दलाल आसा पळय ते मोठ्या प्रमाणान लुटपाक लागलेले आसा. ह्या योजने अंतर्गत तुमी गायी जेन्ना घेता पळय तेन्ना ती गाय घेवपाक शेतकऱ्याक फ्रिडम आसपाची गरज आसा. शेतकऱ्यांनी ठरोवंक जाय की ही गाय आपूण घेतलो, ही गाय बरी आसा, ती गाय आपूण चूज करतलो. हे फ्रिडम शेतकऱ्याक आसूंक जाय. हांगासर ते ना. जो मदलो दलाल ठरयतलो, डॉक्टर ठरयतलो, ती गाय तुवें घेवपाची. फाल्यां ती गाय हाडल्याच्या नंतर ती गाय त्या शेतकऱ्याक फायद्याची ठरोवंक जाय हेचेर कोणाचेच लक्ष ना. मदले दलाल आसा पळय ते फक्त आपलो फायदो पळयता. आनी हेची कारणां अशी जाय, हेचे परिणाम अशे जाल्ले आसा की अक्षरशः गोठे उद्वस्त जावन गेल्ले आसा शेतकऱ्यांचे. आनी शेतकरी आसा पळय तो अक्षरशः कर्ज बाजारी जाल्लो आसा. प्राइम टीवी खातीर साहिल मांद्रेकर, पणजी.